इनॉग्रेशन केलें माननीय प्रधानमंत्रीच्या हस्ते ताज्या उपरांत फावंडेशन स्टोना खातीर हांव हांगासर आयिल्लो, पर्सनली पावूंक नाशिल्लो. ज्या प्रोजेक्टाचे बाब आमदार निलेश काब्राल हांणी एफर्ट्स घेवन हो प्रोजेक्ट पुराय केलो. खरें म्हणजे हो प्रोजेक्ट पळोवपा खातीर गोंयांतल्या विशेश करून सगळ्या म्युनिसिपालिटी आनी सगळ्या पंचायतींनी विजीट करपाची गरज आसा. 100 टन सेपरेट वेट आनी ड्राय गार्बेज ट्रीट करपाची फेसिलिटीज, स्टेट ऑफ द आर्ट फेसिलिटीज आमी हांगासर क्रिएट केल्या. वेट गार्बेजी पासून आमी म्हणटा की पावर जनरेशन करप हें फक्त थोडे लोक उलयता, पण गोंय सरकारान करून दाखयलें. आज जवळपास आमी ना म्हटलें जाल्यार 24 मेगावॅट पावर आज आमी हांगा जनरेट करता. 10 मेगावॅट पावर तो स्वता युटिलायज करता. 12 मेगावॅट पावर आमी परत ग्रिडाक दिता. त्याच बरोबर पुराय ड्राय वेस्ट बॅलिंग करून आमी सगळे सिमेंट प्लांटा खातीर धाडटा. ही सगळी फेसिलिटीज पळयत ताकाच लागून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे बरो प्रोजेक्ट आसत, म्हणजे त्याच पद्दतीचो प्रोजेक्ट स्टेट ऑफ द आर्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट आसत जाल्यारूच ते एग्री जाता. तांच्यांनी पळयलें की पुराय देशांत सगळ्यात बरी गार्बेज मॅनेजमेंट जर कोण करता आसत जाल्यार ते गोंय करता. म्हणून तांच्यांनी शाबासकी म्हणून आपल्या हातात हो प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करून दिलो. त्या खातीर हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचेंय खूब खूब अभिनंदन करता, तांकां धन्यवाद म्हणटा. आनी समेस्त आमचे कुडचडेचे चेअरपर्सन, तेचे वायस चेअरपर्सन, लोकल कावन्सिलर्स हेय सगळ्यांक हांगा हजर आसा. सगळ्या कुडचडकारांकूय बी हांव गोंय सरकारच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. 4 तालुक्यांतली गार्बेज हांगा हाडपाची ठरयल्या. टायमींग आमी जरी मडगांवांतली हाडटा तरी तेजो टायमींग तांच्यांनी आपली फेसिलिटीज एवेलेबल करची मागीर. बट एक स्टेट ऑफ द आर्ट फेसिलिटीज म्हाका आयज पुराय प्लांट पळयल्या उपरांत हांव जो कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी बाकी सगळे सुपरवायझर्स हांचेंय खूब खूब अभिनंदन करता. कारण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी हो मेनटेन केला त्या पद्दतीन खरोखर तेची तोखणाय करीत तितकी थोडी. हांव ऑलमोस्ट आमचे सगळे खास करून इंजिनियरींग स्टुडंट्स आनी सायन्स स्टुडंट्स हांच्यांनी हांगासर येवन प्रोजेक्टाक विजीट करची. तांच्यांनी पळोवचें की आमी सदांच उलयता की रिजन वेस्ट इज वेल्थ म्हणून. खऱ्या अर्थात आमी वेस्टा पासून वेल्थ क्रिएट करता आनी तें खरें एक्चुली काम सालिगांव प्लांटाचेर जातालें. बट तेज्याय पेक्षा बरें आमच्या कुडचडेच्या ह्या प्लांटाचेर जाता. हांव जेणे इनिशिएटीव्ज घेवन बाब निलेश काब्राल आनी इनिशिएटीव्ज घेवन म्हणजे जो पर्यंत इच्छाशक्ती ना तो पर्यंत हें जावंक शकना. तेज्या इच्छाशक्तींतल्यान तेणी सगळ्यांक बरोबर घेवन हें करून दाखयलें. खातीर ताकाय अभिनंदन करता. आनी परत एकदां कुडचडकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टाक आमकां हांगासर येवकार दिलो, तेंच्यांनी हय म्हटलें आनी फुडें व्हेलो ह्या प्रोजेक्ट. आनी आमी जर पळयत हो परिसर पुराय अजुनूय बी म्हणजे ब्युटिफाय करपा खातीर तांकां जो सरकाराच्या वतीन तेंको जाय. फुडलो आमी म्हणटा इन लॉंग रन म्हणजे स्टीम इनहेलेशना पासून परत एकदां पावर जनरेट करप ह्याय प्रोजेक्टाक पुराय सरकार तांकां तेंको दितलें. आनी म्हाका दिसता इन लॉंग रन पुराय देश आनी देशा भायले लोक जे पळोवपाक येता ते होच प्लांट मुद्दामून पळोवपा खातीर हांगासर येतले अशी हांव आशा व्यक्त करता. खूब अशे प्रोजेक्ट आसात कुडचड्या जे बंद पडले आसात आनी तिका निलेश काब्राल राज्य जाता म्हणटकीर कितें म्हणटा कुडचडा वयले प्रोजेक्ट म्हणजे थोडोसो डिले जाला. म्हणजे काही कोविडाच्या काळात जो खास करून स्विमींग पूल आनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो एकूच बंद पडला, बाकीचे सगळे सुरू आसा. हांवें पयलींय सांगलां की येता 3 वर्सांत सगळे प्रोजेक्ट हे कंप्लीट करपाचे आसा. टप्प्याटप्प्यातल्यान सगळे प्रोजेक्ट म्हणजे आयज संजय स्कुलाचो फावंडेशन स्टोन जातलो. परत उरता फाटल्या दिसांनी आमी CHC इनॉग्रेट केली. आतां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसतलें, लायब्ररी आसतली आनी बस स्टँड आसतलें. 3 मेजर प्रोजेक्ट आसा. बस स्टँड आसा पयलीं बस स्टँडूय कंप्लीट करता जाता तितके बेगीन, मागीर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आनी लायब्ररी हे प्रोजेक्ट. अदरवायज खंयचोच प्रोजेक्ट आसना. वी हॅव फोकस्ड त्या खातीर जाता तितके लोक उपयोगी कामां जी आसा पळय जाता तितके बेगीन पुराय करतात. नमस्कार. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांनी आयज कुडचड्या भितर 2 प्रोजेक्टांक भेट दिल्ली आसा. एक प्रोजेक्ट जो आसा तेजें उद्घाटन पायाभरणी जो केल्लो आसा. दुसरो जो आसा जो गार्बेज प्लांट जो आमचो कुडचड्याचो आमदार आनी एक्स मिनिस्टर तेणी खंय तरी इनिशिएटीव घेवन 4 तालुक्याची जबाबदारी घेवन हांगा हो प्लांट जो आसा गार्बेज प्लांट हो हांगा करोडाचो गार्बेज प्लांट हांगा अस्तित्व हाडला. पयर तेजे ऑनलायन हेजेर आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हेजे हस्तुकेर तें उद्घाटन जाल्लें आसा. आनी आयज
योगान म्हणजे जशें डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी विजीट केल्ली आसा टोटल प्लांटाची विजीट केले नंतर त्यांनी प्रेस ब्रीफ करताना सांगलें आसा की ह्या प्लांटाची देखरेख जी आसा किंवा ह्या प्लांटाची बाकीचे जी सोय आसा किंवा बाकीचे ज्यो सोयीनुसार केल्ले आसा त्यो वेवस्थीत केल्ले आसा आनी हो प्लांट बरेंशें मेंटेन जाल्लो आसा अशें म्हणल्यार सेग्रिगेशन ज्यो आमचे गार्बेज जे आसा सेग्रिगेशन आसा तेवूय तेणी पळयल्लें आसा आनी ह्या हितूंतल्यान जी खत तेवूय कशें तयार करतात तेवूय तेणी पळयलें आसा म्हणटनी एकंदरीत हो जो प्रोजेक्ट आसा तो खरोखरच स्तुतीक लायक आसा अशेंय तेणी म्हणलें आसा आनी हेजी सगळी क्रेडीट जी आसा तेणी निलेश काब्राल तशेंच ह्या कुडचडे वासियांक दिल्ली आसा.